आमी तळसायकार फोटींग न्हू हेच आमी तुमकां सगळ्या गोंयच्या लोकांक परत एकदां सांगता आमी तळसायकार फोटींग न्हू हे 3 जाण रिपोर्टरांनी आमी फोटींग केल्ले आसात आमी फोटींग न्हू अनिल रॉंग जाल्यार म्हाका सांग ना तुवें आतां मागीर टाटा रॉंग केलो आख्या गांवां रॉंग केलो आतां अनिल ना उजीर ना ना मागे आयकाय पयलीं आयकाय तो सांगता तो फोट काय तू सांगता ते फोट ते क्लियर कर. अरे सांगले ना तुका अनिलान हांवें हे बद्दल डिस्कशन केलां प्लस सुदेशा कडेन सुद्दां आमी डिस्कशन केलां कितें डिस्कशन तें हेच बद्दल सांग मरे अनिल म्हणली ना म्हणटा मरे हेच ना डिस्कशन तू सांगली तुम्ही तुमकां समजोवपाचें कोण फोटींग तो हांव फोटींग काय चंदन फोटींग तो आज फोटींग प्रश्न आहे ना आता आम्ही सांगले ते डिस्कशन केले म्हणून आम्ही तुझी सांगले ते त्याने सांगले डिस्कशन केलं ना रे आम्ही अधिकार ना म्हणल्यार कितें जालें उलयले ना म्हणटा आम्ही डिस्कशन आमी अभ्यास घेवपा कडल्यान ना प्रश्न कारण आसा आणि तुका बाय कितली बी ना रे धमकी बिमकी दिनाका आमगे लोक सादो कळ मरे आमगे लोक हो व्हडले मोठे पॉश लोक न्हू धमकी दिवपा भानगड म्हणनाका सट्टाट लोक धमकी दिता आणि हांगाय बी धमकी गेली म्हणून आमी आयकले कडेन आसा थोडी गोष्ट धमकी दिनाका कळ मरे आणि जशी जर उघड करपा जाय न्हू जाल्यार आमी सगळें उघड करपाक शकता कळ्ळें तुका न्हू आमचे कडेन मनीस आसा पूण आमचे पाड पडना हांगा हाताळचो अशें म्हणून आमी घेवन बसले कडेन एज ए पंच म्हागे काम जाल्लें पळय एज ए पंच म्हागे काम जाल्लें तुमकां उदक प्रोवायड करपाक कशें तरी ते खातीर हांवें प्रयत्न करून इवन तेतून ते फायली सुद्दां हांवेंच हें करून ती जाली आसतना हांवें ही बोर हेजी बांय ही करपाक केलें ना रे आनी आमी कितें करतलो दिवसा पळय मिटिंगे येयलो पळय पळय न्हू सेम सांगलो रे हांवें तशें ना सेम सांगलो ना रे उदक पिवंक लागलेलें आमकां फेलियर करपाक उदक पिवंक उदक जे पिलो पळय न्हू एक्चुअली मिडिया दाखोवपा न्हू आसलेलें ते म्हाका खबर ना हेची सपोज सांगता तुका म्हाका खबर ना ते मिडियाचे येतले म्हाका खबर ना हांव तेच रे पिलोतात काडले हांव मागीर तुवें डिफेंड कित्याक केलें ना तें पळय डिफेंड वाडत वयता मागीर एक एक वाडत वयता तुमची लोकां तेण फोटींग म्हणलेले तुमकां इंडिविज्युअल म्हणून नासलें काय सांगले रे हांव आमगे ह्या गांवांत जे फोटींग म्हणल्या पळय न्हू ह्या गांवां फोटींग म्हणल्या ते रॉंग म्हणून सांगले रे हांवें की हे रॉंग इन्फॉर्मेशन मेळ्ळें म्हणून सगळें खंयच्या खंय उलयना आमी डिस्कशन आमगे केलां गांवांत धमकी दिली म्हणून आयकले कडेन आसा कोणाक तांकां सांग कोणाक कामाक काडटले आनी कितें तरी काडून तुका काडटा म्हणटा तुवें म्हाका सांग कोणाक हाडटा सांग म्हाका कोण एकल्या सांग म्हाका नांव ना ऐकलेलं नाव सांग म्हाका ना नाव नाका बेश्टें नाव सांग अननेसरी बोडी बसतो हो शब्द तुवें वापरलेलो तुमचेर केन्ना बोडी बसपाक शकता हो शब्द तुजो तो बोडी बसता हांव कोणाक म्हाका तुका नांव सांगपा नाका बोडी बसता तुमचेर बोडी बसपाक शकता ही भाशी कसली बोडी बसपा शब्द तसलो वापरना रे वापरला तेन्ना कोणाक कोणा तरी वापरला सांग तरी कोणा तें. म्हणून त्या भायर सरले न्हू बोडी बसता हांव कित्याक म्हणटा बेश्टो सांग तरी न्हू कोणा तें तूं आतां अनिलाक फोट करता आनी त्या नांवां सांगून फायदो कितें पयला फोट कशें रेकॉर्डट्या हांव सांगले रे आमी उलयल्या म्हणून तशें तुवें काका आमगे फोट केलो उदक पिवन दाखयलें तूं बेश्ट उदक पिल म्हण नाका पाचापुरी देवस्थान तळसाय कुडीच्या वतीन आमी PWD एक निवेदन दिल्लें की आमचे की हे बोरवेल जे आसा ते फंक्शन करना आनी दिल्लें केन्ना 9 मार्च 2026 आतां मार्चांत दिल्ले आज कितले म्हयने जाले एप्रील मे वा जून लागलो आनी 9 म्हयने पयलीं सांगलें हांगा OC सुद्दां कॉपी आसा पळय आतां हे सिग्नेचर सुद्दां आसा हें निवेदन आनी ते कितें म्हणटा की आमी हें सगळें कितें केलां आमी इल्लिगली घातला की आमकां करचें पडलें म्हणून आमी केलें पूण PWD हांगा एक सुद्दां हांगा काम केलें ना फक्त तें बोरवेल सोडून हे तुमगे पंचा सांगना तुमी पंचायती दिल्लें हें हांगा दिल्लें डायरेक्ट हांगा दिल्लें पंचायती दिलें पूण CC केल्ली कॉपी केल्ली तशेंच आमी जे हे आसा सागर सर जे आसलो ताका जे फॉलोअप करतालो पळय ते सगळे आमचे कडेन सगळे रिकॉर्ड सगळे आसा पळय हे सगळे रिकॉर्ड्स सगळे WhatsApp केले सगळे जे जे कितें कितें सगळे रिकॉर्ड आमचे कडेन सगळे आसा जर तुमकां जर फोट दिसता हे सगळे रिकॉर्ड हांव डेप्युटी कलेक्टर सराक एक रिक्वेस्ट करता जर तुमकां सगळे एक तांकां एक रिक्वेस्ट करची की सागर सराक रिक्वेस्ट करची आनी तांकां हांगा तुमी घेवन येवचो अशें आमच्या गांवांक सांगचें आनी तेंचे कडेन सगळें तुमी घेवचें तांचे फुडें आमी आसतले
सो सगळें तुमकां क्लियर कळटलें की कितें परिस्थिती आसा आनी कितें केलें तें जें आयज आमकां सगळ्यांनी फोटींग जें ठरयलें पळय हें कारण जें आसा ही प्रेस आमकां घेवची पडली नाल्यार आमी आयज म्हणल्यार केन्ना प्रेस घेतला कोणाच्या अगेन्स्ट आमगे इतले सरपंच जाले पंच जाले आमी केन्ना कोणाच्या अगेन्स्ट गेल्ला इतली वर्सां येता कितली वर्सां डॅम केन्ना जाल्लो 1970 केन्ना करपाक स्टार्ट जाल्लो आयज 2026 आयज म्हणल्यार आमी केन्नाच प्रेस आयज घेवपाक कित्याक आयले आमकां फोटींग थरयलें ताका लागून ही प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाचें कारण जाल्लें आसा गोंयभर तशें देशभर हो विशय यूट्यूब किंवा मिडिया जे आसा पळय हेरल्ड मागीर अदर मिडियाच्यान पावल्लो आसा म्हाका फकत एकूच सांगून दिसता की जेन्ना संडे जेन्ना तें रिपोर्टींग जालें मंडे टू फ्रायडे शुक्रारा जेन्ना एडमिनिस्ट्रेशन येयलें हांगा आमच्या गांवांत डेप्युटी कलेक्टर धरून मामलेदार धरून हेल्थ डिपार्टमेंट धरून PWD डिपार्टमेंट धरून सगळीं डिपार्टमेंट हांगा पावली आमी हांगा गांवांत आसले पूण आमची गांवची जी घर आसात ते लोक आसले तेन्ना आमकां व्हिडिओ जेन्ना 11:30-12 सुमार पावलो मनाक बरें दिसलें की डेप्युटी कलेक्टर जेन्ना टीम घेवन येयलो आमच्या गांवची कितें तरी जे उदकाचे विशय आसले ते सॉल्व जाले दिसले आनी सरा जेन्ना व्हिडिओ पळयलो तेन्ना आमकां खरें मनाक सगळे गांवच्या लोकांक बरें दिसलें की सरान डायरेक्ट तांकां ऑर्डर केल्यो बांयचे 2 ज्यो बांयचे आसा तें उदक तुमी पिनाका तें उदक जें आसा गोरवां दिवपा सुद्दां लायकी ना आनी तशेंच जो हें मारलो आसा बोरवेल ते बोरवेलाचें उदक आसा तें आपूण तुमकां फिल्टर करून दिता अशें करून आनी 2000ची टँक अशें करून तेणी सगळे डिपार्टमेंटां ऑर्डर केली उदक चॅकअपाक ऑर्डर धाडली अशें करून तेणी सिस्टमॅटीक केलें आनी आमी आमचो विशय क्लियर जालो अशें समजलें पूण रातची जेन्ना 9 वरांचेर जेन्ना व्हिडिओ भायर सरलो तेन्ना आमकां खरें परत एक सामकें मनाक अशी त्रास जाले की आमकां गांव जो आमी फोटींग केलो जे 3 मिडिया जेन्ना हांगा पावले ते 3 मिडियांनी आमची गांवचें नांव सामकें बदनाम केलें सामकें आमकां अशें फोटींग केलें सामकें फोटींग केलें खूब म्हळ्यार खूब त्रास केलें आनी तेणें अशें म्हणलें की जें बांय जी आसा बांयची जें पायप जें आसा तें पायप खंय आमी टाकयांक रातची घातलें आतां गौरेशान तुमकां सांगलें तें पायपा विशीं सांगलें तुमकां सांगता हांव 15 वर्सां पयलीं आमकां नवनाथ नायकान हें दिलें बांय मारले आसले पळय ते बांयक आमकां पंप दिलो आनी पायप दिली त्या पायपाचेर सगळे लोकांनी आपले थोडे पयशे काडून आपले घरांनी पायप व्हरून उदक फक्त घरां भरपा लागले हांगा नळ नासले तेन्ना नळ नासले त्या नळाचें फक्त घरांक भरलें मागीर आमी प्रपोजल घातलो बोरवेलाचो 2020 बोरवेलाक प्रपोजल घातलो आनी तुमकां सांगपाक सोदतां बोरवेलाचो प्रपोजल घातलो तो PWDचो इंजिनियर आसलो सागर कोळंबकर तेन्ना हे जे 3 जे प्रेस येयल्ले ते 3 प्रेसां हांव सांगपाक सोदतां रिक्वेस्ट करता तुमकां 3 प्रेसांक तुमी ग्रावंडाचे तांकां सागर कोळंबकर आसा पळय JE PWDचो ताका घेवन येया आनी आमकां बी सांगा तुमी तें घेवन येता तेन्ना कित्याक हांगा डिस्कस करया आनी तें क्लियर करपा जाय तशेंच डेप्युटी कलेक्टर सराक सांगपाक सोदता हांव की PWD जे डिपार्टमेंटाचे ऑफिसर येयल्ले तेणी तुमकां सामकें जो इनपूट दिल्लो आसा गांवचो तो सामको रॉंग दिल्लो आसा रॉंग म्हळ्यार सामको रॉंग दिल्लो आसा PWD डिपार्टमेंट आयज फूल फेल्युअर जाल्लो आसा तेका लागून हो गांवचो जो विशय आसा तो सामको वाडलेलो आसा उदकाचो जो विशय आसा तो सामको वाडलेलो आसा तेंच्यांनी सांगपाक सोदतां बोरवेल जे मारपा जो घेतलें जेन्ना बोरवेल वॉटर पंप इलेक्ट्रिकल पॅनल पायपलायन आनी व्हडली एक टँक थंय वयर मारपाची म्हळ्यार उदक जेन्ना बोरवेलाच्यान येयलें तें डायरेक्ट फिल्टरार वचपाचें फिल्टराच्यान गेलें डायरेक्ट टाकयां वचपाचें टाकयांच्यान मागीर घरा नळ वचपाचें असो तो प्रोसेस आसलो आनी तुका सांगता ते सागर कोळंबकरान पायपलायन म्हळ्यार गांवांत घातलेली आसा ती पळय आमची इतली भितर पायपलायन घातली आसा आमी ताका कितें सांगलें सर तुमी पायपलायन भितर कित्याक घालता इतली गरज ना वयल्यान घातल्या पुरो डायरेक्ट कनेक्शन दिवप ना तशें घालपाक मेळना म्हणपालो इतली भितर पायपलायन घातलेल्या पूण तितून उदक ना आयज ते म्हणटा आमी तळसाय गांवच्या लोकांक PWD अंडर उदक दिलें पूण ना घरा अजून पर्यंत उदक पावना तेन्ना परत एकदां तुमकां सांगता PWD डिपार्टमेंट फेल्युअर आसा तशेंच डेप्युटी कलेक्टर सराक परत रिक्वेस्ट करता तुमी PWD डिपार्टमेंटाचो सागर JE सर आसा ताका ह्या गांवचे उदकाचें
सगळी म्हळ्यार ए टू झेड खबर आसा. पायपलायन कितें, बोरवेल कितें, उदक बोरवेला कितलें येता, पंप कितलो घातलो आसा तें सगळी खबर आसा. तेन्ना हो जो तीन रिपोर्टरांचो आमचेर जो हें घातलेलो आसा तो आमी तेजेर सामको निशेध करता. सगळे गांवचे लोक सारके बरें सामको निशेध करपा लागून आमी मिटींग घेतलेली आसा. ह्या तिनूय रिपोर्टरांनी हांव त्या 3 रिपोर्टरांक रिक्वेस्ट करता कित्याक तुमकां खबर बी नासतलें. तुमी तिगांनी रिपोर्टराक ते जेई घेवन येवया हांगा. तशेंच डेप्युटी कलेक्टर सरांक ते रिपोर्टर प्लस तुमी आनी जेई सर येई कोण आसता तेंचे तुमी सगळे येयात आनी हो कितें आसता तुमी लायव्ह पळया. आमी जर पायप जर मुद्दम जर तितून घातलेले आसा जाल्यार पळयात. तशें आनी एक सांगपाक सोदतां, हे प्रेस माध्यमांतल्यान मुद्दम सांगपाक सोदतां. जेन्ना हांव काल हांगा पावलो, कित्याक हांव नासलो काल हांव हांगा पावलो, काल जर पावल्यार तेंचो स्टाफ हांगा आसा. हांवें आमगे लोकांक विचारलें तो कोण कितें करता म्हणलें. ते आमगे लोक सांगपाक लागले ते PWD स्टाफ उदक सोडपाक खंय आमकां रावला. पळय मुद्दम आयकून घेया, उदक सोडपाक तो आमकां रावला सोमार टू शुक्रार तो आतां आमकां उदक सोडटा. आनी बोरवेल एक्टिवेट केलो म्हणटा हे 2022च्यान. जाल्यार 2022च्यान हांगा कोण आसलो उदक सोडपाक सांगा म्हाका. उदक सोडपाक कोणूच ना. आनी हे PWD डिपार्टमेंट आमकां उदक दिलें कशें म्हणटात, सामको क्वेश्चन मार्क. तेन्ना हांव एक सांगपाक सोदता तुमकां, PWD डिपार्टमेंटान आमकां उदकाचो अरेंजमेंट केल्ली ना. फक्त तेणी बांदून दवरलेलें आसा. आनी पायपलायन ती आमी जॉयंट करून आमी पर्सनली हाडून ती टाकयेन सोडलेली आसा. ती फक्त आमी देवळा अंडर आमची जात्रा हें तें सगळे सण जे आसा ते साजरे करपाक लागून आमी जेवण बी आसता तें आवपाक लागून तें सगळें सिस्टम केल्लें आसा. ती देवळा अंडर केल्ली आसा. तेन्ना परत एकदां आनी हें जर मिडिया अंडर तुमकां परत एकदां सांगता, आमी कोणाक ब्लेम करपाक हांगा येयल्ली ना. फक्त आमी आमचो जो खरो विशय आसा, आमी फोटींग न्हू, आमी तळसायकार फोटींग न्हू, हेंच आमी तुमकां सगळ्या गोंयच्या लोकांक परत एकदां सांगता. आमी तळसायकार फोटींग न्हू. हे 3 जाण रिपोर्टरांनी आमकां फोटींग केल्ले आसात. आमी फोटींग न्हू.